जाल्यार काय म्हणटा रिप्लाय पयलीं म्हणजे प्रत्येक मतदारसंघात हांवें काम केलां आणि कमीत कमी 60 कोटी रुपयाचें काम केलां. ते 160 कोटी पर्यंत एकेका मतदारसंघात केलां. सगळ्यांत चड जें काम केलां तें फोंडा तालुक्यांत आनी काणकोणड्यात. त्या नंतर केपें सांगे ह्या भागांत केलां आनी उरिल्लें सादारण बिचोली आनी आमचे वाळपय ह्या तालुक्यांत काम केलां. 70 तालुक्यांत हें काम करता आसतना खूब कामां अजून थंय करपाचीं आसा. हांवें सभासदाक एश्युरन्स दिला की हाय टेन्शन लायन जी आसा 33 kV आनी 11 kV ही सगळी अंडरग्रावंड करपाचो भर आमचो आसतलो आनी तें जाले नंतरूच LT लायन अंडरग्रावंड ती बी डेन्स फॉरेस्ट आमचे ट्युरिस्टीक इम्पॉर्टंट प्लेसीस समुद्र किनारी त्या नंतर म्युनिसिपल एरिया अशा भागांत पयलीं जातले आनी मागीर बाकीचे कडेन टप्प्या टप्प्यान आमकां हें काम करचें पडटलें आनी हें काम करता आसतना लोकांक थोडो त्रासूय काडचो पडटलो. कारण घराघरांत ज्यो लायटी गेल्या त्यो वयल्यान गेल्या आनी खुबश्या घरांक ह्यो वायरी टच जाता. लोकांची कंप्लेन आसा की ह्यो वायरी काडच्यो म्हणून दुसरे कडेन घाला. ते सगळें बंद करता पयलीं आमकां थोडो वेळ जाय आनी तें आमी करतले. आनी बंद केबलाची इन्क्वायरी म्हटल्यार तुमी बंद केबलाची इन्क्वायरी आमचो जो एक सेक्रेटरी आशिल्लो तो केल्ल्या कारणान आमकां नवो सेक्रेटरी कमिटी घेवचो पडलो. तेजें काम सर काल एक आमदार आमी ताका सांगूं शकना आमच्या हातांतलें ना. चीफ सेक्रेटरी इज हें तुमी एक दीस चीफ सेक्रेटरीक विचारा हें केन्ना तुमी करतले काय म्हणून. पूण कितलेशे पयशे इनवॉल्व आहा न्हू सर तितून कितले वेस्ट जाले ते आमी 150 कोटी तुमी प्रत्येक गोश्ट दुसऱ्याक सांगूं शकना. मागीर ते म्हणटाले प्रेशर घालता जे कोण आमी जज म्हणून नेमल्या ते म्हणटाले आमी प्रेशर घालता म्हणून. त्या पेक्षा लेट देम वर्क आउट. दे आर IAS ऑफिसर टॉप मोस्ट IAS ऑफिसर ते आसा सिनियर मोस्ट IAS ऑफिसर आसा. दे वील मेक एन इन्क्वायरी. सर आनी एक काल विशय एका आमदारान हाडलो की लायनमॅनाक थोड्यांक गामबूट दिवना आयका सांगता दोन गोश्टी आसा. आमचे जे परमनंट एम्प्लॉई आसा तांचे कडेन सगळींच हें आसा. तुमी जर तुमकां जर कोणी कंप्लेन केली तांकां सांगा रिटर्न कंप्लेन म्हाका दिया आनी एक कॉपी चीफ इंजिनियराक दिया म्हणून. हे कोणी कितें तुमकां सांगता तें आयकूं नाका. प्रत्येकाक आमी गमबूट दिल्या आमच्या रेनकोट दिल्या निशणी दिल्या सगळें दिलां आनी जे कोण पळय आसा तांचे कडच्यान रिटर्न घेया आनी म्हजे म्हऱ्यान या. म्हणजे म्हाका कळटलें की कोण खरें उलयता आनी कोण खोट उलयता. दुसरी गोश्ट आमी जवळ जवळ 500 लायनमॅन हेल्पर पयरूच रिक्रूट केले आनी तातूंतले 250 इमिडिएट आमी सगळें सामान दिलें. आनी जेन्ना कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्ल्या कारणान आमकां जो स्टॉक आशिल्लो तो आमी सगळ्यांक दिलो आनी कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्ल्या कारणान आमी सगळ्यांक स्टॉक दिवंक शकले ना. तो आमी आतां दिलो आनी आमी आतां सगळ्यांक दिला. कोणीय जर कंप्लेन केला तांचें नांव घेया आनी म्हाका दिया. आनी एक विशय म्हणटा तो फाटल्या दिसांनी जे अपघात जाले लायनमॅनाचे ते तांकां कंपेन्सेशन जे पळय लायन वन लायन काम करता आसतना जांकां अपघात जाला तांकां इमिडिएट 7 लाख दिल्या आनी 20 लाख दिल्या आनी बाकीचे कंपेन्शनेट अपॉयंटमेंट दिला. आनी 34 जाणांचो कंपेन्शनेट अपॉयंटमेंट ताचे जे फॉर्मेलिटीज आसा ते कंप्लीट न केल्ल्या कारणान उरल्या आनी त्यो फॉर्मेलिटीज आमी एक 15 दिसां भितर कंप्लीट करपाची आवश्यकता आसा. जरी जाल ना चवथ पर्यंत आमी ही फॉर्मेलिटी कंप्लीट करता आनी चवथ जावन ह्या दिसांनी खूब लॉस ते गांवकार आसा. चवथीक सगळे लायटी आसतल्यो. म्हाका तुमकां खबर आसा हो प्रश्न तूं जाणून माणून विचारता अशें म्हाका दिसता. सबंद गोंयांत न्हय जर सामको वेस्टर्न भाग आसा आनी सावथ इंडिया हातूंत जे वादळ रस्तो ढगफुटी अशें जालां ह्याका कारणां लागून हें सगळें जाल्लें आसा. आनी तातूंत सगळ्यांचो आदार आसा. सगळ्यांत चड गव्हर्मेंटाच्या नुकसाना पर्सनल नुकसान चड लोकांचें जाल्लें आसा. आनी तुमकां खबर आसा काल वायनाड ह्या भागांत जवळ जवळ 150 वयर लोक मेल्ले आसा. म्हाका दिसता कितलेशेच अजून लोक मेळूं ना. आजचो आंकडो 165 जालो म्हण गेला. हांव तांच्या दुख्खांत सहभागी आसा. तांच्या कुटुंबाक हें दुख्ख सहन करपाची शक्ती देव दिवं अशें म्हणटा. आनी अश्यो गोश्टी कोणाचेरूच आपत्ती येवची न्हय अशें आमी देवा कडेन मागता. हेचे शिवाय आमच्या हातांत कांय ना. देव बरें.